भाग्यवान पुरुषाचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्देश झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. इसाया प्रवाद्य पुस्तकान 50:7 वळी 18. इसाया प्रवाद्य पुस्तकान 50:7 वळी 18. Isaiah chapter 57 verse 18. अपुर्बायचे उतार ह्या सकाळीच्या वेळार आमकां देव म्हणटागी ताणी धरलेली वाट हांवें पळयल्या पूण हांव तांकां बरी करतलो. ताणी धरलेली वाट हांवें पळयल्या पूण हांव तांकां बरी करतलो. तांकां तांचे पसून दूख भोगतल्यांक हांव बुजवण दितालो. आज उतार म्हणटागी दूख भोगतल्यांक हांव बुजवण दितालो. ताणी धरलेली वाट हांवें पळयला आनी हांव तांकां बरी करतालो. आज बरें करचो तो देव. Psalm 119 verse 68. कित्याक तो बरो आनी बरें तें आपल्या भुरग्यांच्या जिवितान करता. म्हज्या मोगाच्या न्हू ह्या सकाळीच्या वेळार आमी देवाक अर्घा दिवंक जाय. ताका वाखणूंक जाय, ताका स्तुती करूंक जाय, ताका होगोळसूंक जाय. हर एक दिसा तो आमच्या जिवितान बरें करता. देव वायट करतलो न्हय. कित्याक म्हणल्यार हांव तुमकां एक गडीत सांगता गजाल. आमचे पोरणे बिल्डींग सकयल देंवता आसतना ते पोरणे बिल्डिंगाचे ते कोपटे ते सिमेंटाचे त्या रोडाक सोड सकयल येते आसा. पोर आमी सगळीं भितर गेली. भितर वचूंक आनी थोड्या वेळा उपरांत ते पडले. इवन अशेंच ते पडले वय जाल्यार आमची तकली फुट्टा आसली. कितें स्ट्रॉंग सिमेंट. म्हज्या मगजचे न्हू हांव चिंतूंक पडलो की जर आमी सगळीं भितर वचूंक आनी ते पडला जाल्यार देव हर एक मनुष्य कुळाक हर एक दीस हर एक घडी राखते आसा न्ही गी. हर एक वेळा तो सांबाळटे आसा न्ही गी. आमी जायते देवसरान केले म्हणटा जाल्यार राखतलो देव हर एक घडी आमच्या सांगाता ना गी. हर एक घडी देव राखता. त्या खातीर Psalm 121 इस्रायलाचो राखणो तो जावन आसा. तो राखणदार जावन आसा. खंय तावन येता म्हजो आदार. देवा तावन मात्र
हर एक दिसा म्हाका आनी तुका आदार येता. त्या खातीर आदार दिवचे आमच्या देवाक, राखोवन व्हरचे आमच्या देवाक, सांबाळून व्हरचे आमच्या देवाक. हे सकाळीच्या वेळार एक घडी दोळे धांपया, एक घडी दोळे धांपा सगळी आनी अर्घा दिया. बापा, जांफर म्हजी तकली फोडटा, कुडीन जायते दूख आसा, कितें भिरांत कावजिणी आसा, जाल्यार स्टील तूं म्हज्या सांगात आसाय. तुका अर्घा बापा, अर्घा, स्तुती, वाकणी, पदवी बापा. तुका महान अवघडातावन तूं आमकां राखून आसाय बापा. कितलो अपरमीत मोग तुजो बापा. हर एक वेळार, हर एक घडी तूं तुज्या भुरग्यांचो सांगातपण दिवन आसाय आनी तुज्या भुरग्यांक प्रोटेक्ट करन आसाय. त्या खातीर काळजातावन ह्या सकाळीच्या वेळार तुका आमी अर्घ दितांव, वाकणटाव आनी दिनवासताव. पळय आमच्या मोगाच्या न्हू 90 आनी 100 दिसाची बसवणी उतार म्हणटागी आमकां म्हणटागी हे सगळे आमकां दिन आसतना कसो रावात तो. हे सगळे आमकां दिन आसतना कसो रावात. खंय म्हणटा रोमाकाराच्या पत्रांत 22:8 ओळी 30 आनी 2 आमी वाचया. आपल्या काशा पुताक सयत बाकी दवरी नासतना. परतून ऐका हांगा म्हणटा की उतार आपल्या काशा पुताक सयत बाकी दवरी नासतना आमा समेस्ता पसोंत ताका सोंड दिल्लो देव. म्हळ्यार जुवांव प्रमाणे शुभ अर्थांत 23 व्हडली 16 देवान मनशा कुळाचो असो मोग केलो की आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक ताणें समर्पण दिलो. हांगा रोमाकाराच्या पत्रांत सांत पावल पवित्र आत्म्यान बरोवन म्हणटा की आपल्या काशा पुताक सयत बाकी दवरी नासतना आमकां समेस्ता पासून ताका सोंड दिल्लो देव. आपल्या पुताच्या देण्या सवे हे सगळे आमकां दिनासतना कसो रावात म्हणटा ते 11 वेळी अपुर्बेन सांत पावल म्हणटा की पळया सोंड दिल्लो देव आपल्या पुताच्या ह्या देण्या सवे, आपल्या पुताच्या ह्या देण्या सवे हे सगळे आमकां दिनासतना कसो रावात. सात्विकी म्हज्या मोगाच्या न्हू. हर एक दीस देव करचे पावता. आमकां प्रॉब्लेम्स कितें म्हणल्यार म्हाका 2 माळ्याचें घर जायची तें मेळोंक ना, देव ना. म्हाका अमेरिका वचूंक जाय, अमेरिका विजा मेळोंक ना, देव ना. म्हजो घोव इल्लो उसामूळ जाता आसा, घरांत असमज झगडे, तेणें क्विकली समाजायची. हांव इतलें मागता, थंय करता, अशें करता, अशें समाजायचें. तें केल्यार मात्र देव सारको, नाजाल्यार देव ना. म्हज्या मोगाचें न्हू, देवाचे गुण दिवचेच म्हूण चिंती नाका. देव तुका आरोन पोटलोवन दवरून हरी तुका राखतें आसा, तुज्या भुरग्यांक राखतें आसा. पोरेक म्हणटाली एक भयण म्हाका ब्रेस्तारा, ब्रदर म्हाका 2 जाण भुरगे आनी हांव आसा म्हजो घोव. कित्याक देवान म्हाका असलो खुरीस दिला, कित्याक देव दोळे धांपून बसला, कित्याक देव मागणें आयकना. सकाळीं मागता ब्रदर, दनपारां मागता, सांजेर मागता. हांवें सांगलें काम कर, दोळे धांपचे देवले मागितच नाका तूं. कित्याक ब्रदर तूं अशें म्हणटाय, तूं म्हणटाय माग म्हण आनी तूं म्हणटाय मागा नाका म्हण. भाये तुकाच भरवसो ना तुज्या देवाचेर. तूं म्हणटा की देव दोळे धांपून आसा म्हणून. कितें प्रॉब्लेम जालें ब्रदर? कंटिन्यू पियेता म्हजो घोव, सदांच झगडे, सदांच इराराय. बाये तुजे 2 जाण पूत कितल्या वर्साचे? एकलो 16 वर्साचो, एकलो 18 वर्साचो. ते कशे आसात? भारी बरे भुरगे. देवाक अर्घा. आतांच म्हणलें देव दोळे धांपला म्हणटाय, आतांच म्हणटा देवा अर्घा म्हणटे. कितें म्हणटाय तूं? इतल्या अपुर्बायेचे भुरगे तुका देवान दिलात. खंयची वायट संवय नात. आज समाज तरणाटे पळय कितें खर नासात. तुजे भुरगे सदां मिसाव येता म्हणटाय, सदांच देव भिरांतीन आसा म्हणटाय. तुजे भुरगे कितेंय घरांत चड उणें जाल्यार आसूं दी मम्मी तुका समाधान करता म्हणटाय. असले भुरगे दिल्ल्या देवाक अर्घा दी. अनेक साणी इल्ले अस्कत काय आसा जाल्यार तुजे गांवांत ती शांत रावन सोसून घे. आनी पळय ही अस्कत काय सोसले द्वारे तुजे भुरगे दिसान दीस रेस जातात आनी वर्त्या सक्त्यान भरतात. आज तुजे कडेन असली अस्कत काय आयिल्ल्या कारणा खातीर
तुझ्या रक्तांतले तुझ्या गर्भांतून भायर सरले दोगांय जाण भुरगे पवित्र आत्म्यान पवित्रपणान जियोंक आसक्ते आसात. हे कित्याक दिसना? हांगा पळय म्हज्या मगचे न्हू साम पौलाचे उतार अपूर्वायन म्हणटा की पळय सोडून दिल्लो देव आपल्या पुताच्या ह्या देण्या सवेर सगळे आमकां दिनासतना कसो रावात. जावं 2 वर्सां, जावं 4 वर्सां, जावं 7 वर्सां वेट कर तितले जाता तितले भावार्थांत भरताय. हे समाधानान भरताय, दैवीक देण्यान भरताय. एक एमा खातीर जगण तूं देवा लागीं निश्ठूर जायनाका, देवाक दर्शनाका. पळय म्हज्या मोचे परतून प्रत्येक तर आमकां म्हणटा की मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 9 to 11 माथ्या प्रमाणे शुभ वार्तांत अविश्वासात वडी 9 to 11 एकडे वाचचे आमी. तुमचे भितरलो कोण तो बापय, तुमच्या भितर कोण तो बापय उंडो मागतले आपल्या पुताक, उंडो मागतले आपल्या पुताक फातर दीत. फातर दिता की खंयचोय बापय आपल्या दुयेक जावं फ्रो आपल्या पुताक जावं फ्रो एक कितेंय मागल्या वेळा फातर दिता की ना? म्हज्या मगचे न्हू बापय बऱ्यांतली बरी वस्तू दिता. जावं फ्रो डाडा म्हाका 20,000 मोबायल काडून दी म्हणल्यार तो डाडा खंडीत 25,000 मोबायल काडून दिता शिवाय 10,000 मोबायल काडून दिना आतांच्या तारीखेर. कित्याक म्हणल्यार हर एक आवपी भुरग्यांक चड मोग करतात मुखार. वा मासली मागतल्याक जीवदाळ दीत. या मास्ती मागतल्यांक जीवदाळ दिता की तुम्ही खोटे जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणा, बरी वस्तू तुम्ही दिवंक जाणा जाल्यार तर तुमचो सर्गींचो बाप तर तुमचो सर्गीचो बाप आपल्या लागीं मागतल्यांक आपल्या लागीं मागतल्यांक कितलो चड बऱ्यो वस्तू दिना जाय. कित्यो चड बऱ्यो वस्तू दिना जाय, कित्यो चड बऱ्यो वस्तू दिना जायत. ही बहीण म्हणाली ब्रदर म्हजो घोव बेबदो वय जाल्यार पुतांक सदां सांजेर ताणें केक हाडची. 16 आनी 18 वर्सां प्राय भुरगीं वाडलात. पयले तो बऱ्यांतली बरी केक पियाला रे कितले जाले म्हणना त्या भुरग्याक हाडटात. ते भुरगे वाडला डाडा आमी आतां वाडला आमकां केक नाका जाल्यार री तो बापय बऱ्यांतली बरी केक हाडटा. पयले नॉर्मल शॉपांतलो हाडटालो, आतां तशें न्ही मॉन्जिनीस आसा आनी खंयची बऱ्या बेकरेंतली बरी केक 1-2 पीस आपल्या सदां न्हीद हाडटे आसा. पळय म्हज्या मगाचेर हे बेबदो बापय जाल्यार आपल्या दोगांय जाणां 16 वर्साच्या आनी 17 वर्साच्या भुरग्यांक एक बरी केक हाडटा जाल्यार सर्गीचो बापय आपल्या पुत जेजू क्रिस्ताक समर्पण दिल्लो आमच्या जण एकल्यांचेर आज राखोंक आनी सांबाळूंक तो बापय आमकां मागले दिनागी 100% म्हज्या मोगाचेर दुर्सा नासतना फुरफूर नासतना पातकाच्या वटे वसा नासतना पवित्रपणा त्या सर्गीच्या बापाय लागीं एक रावा. तुमची काळ सामोरा आज दादोशी करूं दी, दादोशी करूं दी, दादोशी करूं दी. एगड्या गायनात भाग येता आसतना हांगाची 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. एक टेस्टमनी ह्या भयणीने कॅन्सराच्या विशयान दिला. भोव अपूर्वान पळया म्हज्या मगचे न्हू हे कॅन्सराचे टेस्टमनी आयकया कशें तिणें मागले हे कॅन्सराचे पिडेतावन जेजून बरें केलें आनी कॅन्सर ना म्हूण डिक्लेअर केला. कितली कॅन्सराची टेस्टमनी आसात. म्हणजे म्हजी एक टेस्टमनी आयकया आनी देवाक अर्घा दिया. ताणें केल्ले अजापाक ताचे वर्त्य कृपे खातीर त्या देवाक अर्घा दिया. Somia tuve que loitoso Siva zauncha eliaso Somia ada di kurpeso Mokuru eka mekaso Somia tuve que loitoso Siva zauncha Somia
आदार दी कृपेचो खाते बोळे तुम्ही जाया म्हाका साथ तुम्ही दिया पेल्याचे पाय मोगान धुया दुर्बळ्यांक सेवा दिया खाते बोळे तुम्ही जाया म्हाका साथ तुम्ही दिया पेल्याचे पाय मोगान धुया दुर्बळ्यांक सेवा दिया मोग करू एकामेकाचो सोम्या तुवे केलोय तसो सेवा जावच्या पेल्यासो सोम्या आदार दी कृपेचो मोग करू एकामेकाचो सोम्या तुवे केलोय तसो सेवा जावच्या पेल्यासो सोम्या आदार दी कृपेचो सोम्या आदार दी कृपेचो सोम्या आदार दी कृपेचो लॉर्ड, हांव विरा मुंबयतान उलयतां. हांवें म्हज्या दुयेच्या मांवाक माउथ कॅन्सर आशिल्लें. डॉक्टरान सर्जरी सजेस्ट केल्ली. हांवें डिवायन मर्सी बँड्रा ग्रुपाक पिटिशन धाडिल्लें. तांणी म्हाका देवाचें उतार दिल्लें. आमी तें रिपीट करनाशिल्ल्यान ताची सर्जरी बऱ्या तरान जाली आनी ताका किमो कांय गरज ना म्हणून डॉक्टरान सांगलें. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या म्हज्या त्या न्या देवाक हांव काळजांत हांव नर्गां दितां. म्हाका देवाची वळख दिल्ल्या डिवायन मर्सी टिमाक दाराळ आशिर्वादां मागतां. थँक्यू जीजस, प्रेज यू जीजस, लव यू जीजस. My name is Aditi Jennifer Acharya. I would like to give my testimony. Before that, I would like to ask forgiveness from Jesus for giving my testimony late. After my cataract procedure for my heart, I was called for follow-up checkup. When I went, I was informed there is some fluid seen below my heart. I was asked to come after a week. I had put a petition to Divine Mercy and was given the word of God. I kept repeating that next time I went for my checkup, they said that the fluid has not increased and is the same, and it can reduce slowly. I thank Jesus for this and for all the other helps and blessing Jesus has given me. I ask Jesus to reduce the fluid and bless me. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Thank you, Father Prakash and team. 5 वासोणी आमी जण एकली उत्सारया आनी 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46. हांव ह्या संवसाराक एक उसवार कसो आयला, देखून म्हाका सत म्हणटलो काळोखान उरचो ना. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 11. पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे ताका सत म्हणटलो कोणूच लजेक पडचो ना. 2 Thessalonians chapter 3 verse 3. पूण समी सदांच विश्वासी, तो तुमकां बळ दितलो आनी खोट्याच्या हाताक सांपडनशे तुमकां राखतलो. लूक चॅप्टर 11 verse 10. कित्याक मागता तो हर एकलो घेता, सोदता ताका मेळटा आनी बडयतल्यान उक्ते जाता. मॅथ्यू चॅप्टर 21 verse 22. जे कितें भावार्थान तुमी मागतात ते सगळे तुमकां मेळटले. हांव गोंयांसान उलयतां. हांव म्हज्या एक नेबराची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजें नेबर 7 म्हयन्यांचेर डिलिव्हरी जाल्लें आनी एक बाब आनी बाय तें डिलिव्हरी जाल्लें. ताजो बाब एक्सपायर जालो आनी बाय आनी आवय खूब सिरियस जाली. आवयक 24 hours दिल्ली. पूण देवान आमी कॅरिस्मॅटीक ग्रुपाक मागणें घाली आनी वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट केले
आनी दोगांय माय आनी धूव साल्वार जालीं आनी आयज तीं बरीं आसात. जेजूक आर्गां दिता. म्हजी दुसरी साक्स, म्हजी पांयांची फूट जायती दुखताली, पूण केन्ना ती बरी जाली म्हाकाच खबर ना. म्हजी तिसरी साक्स, म्हजे दोगांय नातरांक पोत्तून पोत्तून थंडी जाताली आनी खूब फोंकली मारताली. आमी देवाचें उतर रिपीट केलें आनी म्हजे धुवेन आपल्या घोवाकूय धाडलें आनी आयज 2 म्हयने जालीं तीं एकदम बरीं आसात. तेच भाशेन हांव सदांच आशेतालीं ब्रदर प्रकाश केन्नाच गोंयां येना म्हूण, पूण शेळीं लोलयां तो आयलो तेन्ना म्हाका हे रितीराक भाग घेवंक भाग मेवलें आनी बरे भाशेन हांव म्हज्या घरा पावलें रातचें. देवाक हांव आर्गां दितां, वाकाणटां, दिनवासतां हे देण्या पासत आनी मागतां हे कॅरिझमॅटीक ग्रुपाचेर जेजूचो आशिर्वाद आनी उपोट बेसांवां जण एकल्याचेर घाल म्हूण. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वाकाणी तुका जेजू. जय जेजू. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव विशा डिसोजा. हांव मँगलोरतावन उलयतां. हांव सुमार 1 म्हयन्यातावन कठीण पाट आनी पेंगडा दुखेन वळवळतलीं. म्हाका दुखेन बसूंक जायनातलें. कितलेय वखद सारयल्यारय दूख रावनातली. हांव सदां म्हज्या मम्मी सांगता जेरिको मागणें सकाळीं दनपारां संजे राय खातलीं. आमी ब्रदर प्रकाश हांचे कडेन मागून पिटिशन घाल्लें. ब्रदरान दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड सदां रिपीट करनासलें हांव. 33 दिसाच्या असराच्या मागण्यान एक दीस म्हाका पेंगडान कठीण दूख आयली. म्हाका मागण्याक बसूंक जायनातलें तरी थंयच आड पडून मागणें आयकतालीं. सक्रामेंताच्या पेसावा वेळार हांव थंयच धरणीरसर आड पडून देवा लागीं मागलें. बेसांव घेवन उठ्ठना म्हज्या पेंगडान खंयच दूख नासली. म्हाका संपूर्ण तरान गूण केले धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान आर्गां दितां. ही साक्स वेळ करून सांगल्याक हांव पश्चाताप पावतां. म्हजी अनेक साक्स जावन आसा. हांव ह्याच वर्सा 9th स्टँडर्डान शिकून आसलीं. कितलेय शिकल्यारय म्हाका मॅथ्स आनी सायन्स एग्जामांत उणे मार्क्स मेळटले. फायनल एग्जाम वेळार ब्रदर प्रकाश हांचे कडेन मागूंक पिटिशन घाल्लें. ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. हांव ते सगळे दीस रिपीट करनासलें. आतां म्हजे रिजल्ट आयला. हांव बरे मार्क्स काडून पास जाल्यां. म्हजे खातीर मागले ब्रदर प्रकाश तशेंच सगळ्या टिमाक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूंक म्हणटा. थँक्यू जीजस. लव यू जीजस. प्रेज यू जीजस. एकडे आमची तोळे दांपया. मोगाळ बापा, तूं विस्वासी, तूं दयाळ, तूं काकुळटार. अरे मागतल्या तुज्या भुरग्यांक दितालोच देव तूं जावन आसाय बापा. बापा आज मागता हांव विजा खातीर वेट करनासतात, काम नासतना थकोन गेलात, रीणकारी घरा येते म्हणलें एक टेंशन मोतीत आसा, पिडा जैत वरते आसा. आमचे तरणाटी भुरगीं कॉलेजीक इस्कला वेता आसतना अस्क जावन पिडेन पडून आसात. बापा हे सगळे गरजेवंताक आनी आज दनपार 3 ते 4 विशेष मागण्यान भाग घेतल्या हर एकल्या पिडेस्तांक कश्टतल्यान तुज्या मुखार उबारता. बापा आज जण एकल्यांची काकूत कर. बापा तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्तच्या भोव भाग्यवंत अमोलीक रक्तान तुज्या भुरग्यांक नितळ कर, पवित्र कर, भाग्यवंत कर, निवार वायटातावन, विघ्नातावन, ख्यास्तीतावन, खरगातावन. बापा आज मागता हांव तुज समचो आसरो, तुज समचो आदार, तुज समजी सर्वस्व आसाय. बापा तुज्या पुत्र जेजूच्याच नांवान हो दीस आमी आराम करता आसतना ह्योची सगळीं अनवरां, अवघडां, अनाहुतां, सगळीं इराराय, बेजाराय, कावजेडी, निरासपण, बेजाराय सगळें आमकां सण्ण सुदी तुजे ते एक समची कृपा आमकां प्राप्त कर म्हणून तुजे परतून मागता. आमेन. म्हज्या मोगाच्यानो दीस जावन दी तुमच्या जण एकल्यांचो आशिर्वाद असो आनी बेसांव असो कृपेचो ते मागा सदांच. आज 3 ते 4 कॅन्सर पिडेस्तां खातीर विशेष मागण्या भाग घेवच्या जण एकल्या खातीर मागा जॉयन जाया. 3 ते 4 सांगा एकामेकाक. देव तुमकां आशिर्वादांनी बरोवन दी. परतच्या टेस्टिमनी आयकुया. आमेन. हांव सलीम मँगलोरतावन उलयतां. म्हज्या भुरग्या सैरीक जावच्या खातीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक मागण्याक विनंती केल्ली आनी ताणें म्हाका बरें वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आनी तें हांव सदांच रिपीट करनासतलें. त्या प्रमाणे बरी सैरीक जाली, काजर जालें. काळजांत हांव देवाचो उपकार भोगता, देवा आर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमा, ताच्या कुटुंबा सर्वांक हांव काळजांत देव बरें करूं म्हणटा.
प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. हांव लविना मैसूरतां. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशयतां. पयल्यान पयलें टेस्टमनी दिवंक गळाय केल्ल्याक पश्चाताप पावतां. पयलें जावन हांव साबार तेंपातावन बऱ्या कामाच्या सोदण्यार आसलेलीं. दुसरें, म्हज्या पुताक SSLCन बरे रिजल्ट मेळचे खातीर डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन गेल्लें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. तें हांव आनी म्हजो पूत रिपीट करीत आशिल्ल्यां. म्हजो पूत डिस्टिंक्शनांत पास जालो आनी म्हाकाय बरें काम फावो केलें. देखून ह्या सर उपकारां खातीर हांव धन्यदेवाक अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देवाची देराळ आशिर्वादां मागतां आनी देव तांकां बरी भलायकी दिवन सांबाळून दी म्हूण मागतां. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. लव यू जिजस. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जिजस. हांव पावलीन म्हज्या भयणीच्या पुताची साक्ष दिवंक आशयतां. तो भायल्या गांवांत काम करनासा. ताणें गांवांक येवंक टिकेट काडली पूण ताका येवंक जालें ना. जायते अडखळ्यो ताच्या कामांत येवन आसले. तो मस्त खंतिश्ट जालो. आमी ताका सांगलें, देवाचेर भावार्थ दवर, आमी तुजे पासत मागता म्हूण. हांव ब्रदर प्रकाशान दिल्लीं देवाचें उतर सदांच मागण्यांत मागून आसलें. प्रत्येक जावन दनपाराच्या 3 वरांच्या मागण्यांत जिवंत साक्रामेंता कडेन भावार्थान मागून आसलें. म्हजें मागणें जेजून आयकलें आनी तो ताच्या कुटुंबांत कसलीय अडखळ नासतना बऱ्यान येवन पावून आनी परत्यान ताच्या वावराक तो फाटीं गेलो. इतलें व्हड अजाप केल्ल्या म्हज्या देवाक हांव अर्गां दितां. प्रेज यू जिजस. थँक्यू जिजस. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. हालेलुया हालेलुया आमेन. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जिजस. हालेलुया. हांव पावलीन म्हज्या देराच्या पुताची साक्ष दिवंक हांव आशयतां. ताका 2nd इयर PUC एग्जामा वेळार हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ताणें परिक्षेक बऱ्यान बरोवंक अंक घेवन पास जावचेक. ब्रदर प्रकाशान म्हाका देवाचें उतर किर्तन 121, जॉन 14:14 तशेंच जॉब 42:2 देवाचें उतर दिलें. आमी कुटुंबाची समेस्त हें उतर रिपीट कर साक्रामेंतांत आसल्या जिवंत जेजू कडेन मागून आसल्या. आतां ताचें रिजल्ट येवन तो फर्स्ट क्लास पास जाला. त्या देखून म्हज्या जिवंत देवाक आमी काळजांत थावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. वंदन तुका जेजू. जय जय तुका जेजू. तशेंच ब्रदर प्रकाश तांणी देवाचें उतर दिवन ताचे खातीर मागल्ल्याक आमी देव बरें करूं म्हणटा. तांकां आनी तांचे टिमांक देव सदांच बऱ्या भलायकेन दवरूं म्हूण मागता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया.